रॅपीड फायर राउंड विथ आमचो बाब कार्मो पाचेको. तयार आसा? तयार आसा. ओके, एक कोंकणी चलचित्र, फिल्म जें तूं दुसऱ्याक रेकमेंड करूंक सोदता, कसलें? जॉन डिसिल्वाचें. ओके. तेचें नांव म्हाका येना, जॉन डिसिल्वाचें. आतांचें जें चालू आसा? आतांचें चालू आसा. क्रेझी मोगी. Crazy, crazy. Okay, तुवें पळयलां? वय, हांवें पळयलां. ओके. बरें सो comedy आसा. You want to recommend? Yes. Right, एक डायरेक्टर जो तुका इन्स्पायर करता, कोणूय आमचे कोंकणी माचये वेलो? आमचो सेल्विन दे सिओली, नवोच director, he always inspires. Okay, तुज्या आवडीचो टीव्ही शो खंयचो? म्हजो आवडीचो टीव्ही शो म्हणल्यार हांव एक्चुली हें पळयता, आमचो डिटेक्टीव पळयता. ओके. डिटेक्टीव. तितूंतले मागीर प्लॉट्स येता तुका? हय हय, तितून ना, तेंचे जायते एडवान्स आसता. डिटेक्टीव. ओके, तुज्या बऱ्यांतलो बरो रोल खंयचो तुजो? म्हज्या बऱ्यांतलो बरो रोल म्हणल्यार हांव सॅड रोल एकदम बरो करता. लोकांक रडोवपाचो. दुखेस्त रोल आहा तो हांव बरो करता. रायट, ओके, सकाळीं उठलो म्हणटकच तूं पयलो कितें करता? सकाळीं उठलो म्हणटकच पयले सुवातेर हांव देवाक दिनवासता आनी मागणें करता. हें म्हजें एकदम गरजेचें. गुड. अशें कितें आसा जें तुका चड गरजेचें आनी तूं केन्नाच चुकयना? अशें म्हजें चड गरजेचें म्हणल्यार म्हजें हांव केन्नाच चुकयना तें म्हणल्यार म्हजो तेर्स. ओके, रायट, खंयचे वस्तूचो तुका चड उगडास उरोना? उगडास उरना? चड म्हाका चड उगडास उरना म्हणल्यार घरान कितें हाडपाक लायलें जाल्यार म्हाका उगडास उरना. ओके, खंयचें कांतार आयकोंक तुका चड आवडटा? म्हाका आल्फ्रेड रुजाची कांतारां चड आवडटा. तुका कसलो टॅलंट आसोंक जाय आसलो अशें तुका दिसता? म्हाका हो जो टॅलंट आहा एक्टींग करपाचो, तोच आसूंक जाय आसलो असो म्हाका दिसता. ओके, 12 वर्साचे पिरायेर तूं आसलो तेन्ना तुका कितें करूं दिसतालें? 12 वर्सांची पिरायेर हांव आसलो तेन्ना, तेन्ना म्हाका तियात्रान भितर सर अशें दिसता. ओके, पॉलिटिक्साचेर तुजें मत कितें? पॉलिटिक्सांत हांव बिलकूल ना आनी हांव पडोंक सोदिना. अशें कितें आसा जें तूं केन्नाच करचो ना? हांव केन्नाच मिनिस्टर जावचो ना. ओके, जरी तर तुका न्हिदेंत उलोवंक दिसलें जाल्यार तूं कितें उलयतलो? हांव उलयतलो साईबाबा पाव म्हणून. ओके, रातीचो निमाणें कितें चिंतून तूं न्हिदोंक वेता? रातीचें हांव सदांच देवाक मागणें करून न्हिदोंक वेता. ओके, जरी तर तुका फाल्यां काम ना जाल्यार तूं कितें करतलो? फाल्यां जरी तर म्हाका काम ना जाल्यार हांव न्हिदोन रावना, पयलो सकाळीं वचून देवाक भेट करूंक वयता. ओके, एक कांतार बरोवंक तुका कितलो वेळ लागता? कांतार बरोवंक म्हाका चड वेळ लागना, फकत म्हाका 15 ते 20 मिनट, अर्दें वर पुरो. टॉपीक म्हाका मेवलो जाल्यार हांव रोखडेच बरयता. ओके, तियात्र बरोवपाचें खाशेलेपण कितें? तियात्र बरोवपाचें खाशेलेपण म्हणल्यार म्हाका ती स्टोरी एक पयली जाल्यार आमच्या जिवितांत जी रियल घडण्यो घडटात ताचे वयर हांव तियात्र बरयता. ऑल रायट, वेल आन्सर. म्हाका दिसता तूं जाणा, हांव रॅपीड फायर रावंड विचारतलें आनी तूं सारको पिटपेट जावन येयला. ना, ना, ना. Thank you very much. All right, Venita बाय, तयार आसा? Okay. All right, rapid fire round with आमचे बाय वेनिता. तुजो लिपून आसलेलो टॅलंट खंयचो? हिडन टॅलंट सगलो हांवें दाखयलो. हय, दाखयलो. ओके, जरी तर कोणूय तुजी कसली सोद करूंक सोदता जाल्यार ती कितें तुजें कितें फायंड आवट करून सरप्रायज जातली? इतलें बरें एक्टींग करता म्हण थोडी नको. ओके, जरी तर तूं एक लॉटरी जिखलें जाल्यार कितें करतलें? व्हडलो बंगलो. ओके, एक एक्ट्रेस जाल्यान बरें आनी वायट वस्त कसली? पॉझिटिव्ह सायड, लोकांची तुका मान दिता. लोक हें सपोर्ट Appreciate करता, करता. एप्रिशिएट करता आनी थोडीं फाटल्यान उलयताय बी, तांकां कॅर करूंक कारण. Your weaknesses? म्हाका सेंटिमेंटल, इमोशनल जाता रोखडें. तुजे स्ट्रेंथ्स? स्ट्रेंथ्स म्हजें प्रेयर. ओके, एक्टिंगा बाबतीन तुजो रोल मॉडेल कोण? आमची चित्राबाय. तिचें एक्टींग बरें आवडटा. Okay, leather or lace? Lace. Okay, तुका आयज पासून बरो कॉम्प्लिमेंट कसलो मेवला? बरें एक्टींग करता म्हूण, बरें सिंगींग करता म्हूण. ओके, एक्टींग वा सिंगींग? एक्टींग. ओके, एक नवो रोल दीत जाल्यार तूं तुजी स्टडी कशी करता? हांव पयलीं आख्खो तियात्र वाचता आनी म्हजे म्हजो रोल आहा तो 2-3 फावटी वाचता. Okay, teaching or acting? Teaching. तियात्रा वयरूय तूं बराबर तुवें टीच करूंक जाता. करेक्ट. तुजो तियात्रांतलो डायलॉग खंयचो जो तुज्या आवडीचो जाल्लो आसा आनी तुज्या तोंडार आसता, तुज्या चलता जिवितान पासून तो म्हणटा तो खंयचो? दोनय देवा, तुवें म्हाका भुरगीं फावो केली, ह्या भुरग्यांक तूं राख आनी सांबाळ. उगडास आसा तुका मातशें कितें कोता? रायट, जरी तर तूं एक्ट्रेस नासलें जाल्यार? लायफ is a stage. आमची आमी मातयेरूच काम करता, आमी सगळीं एक्ट्रेस आहा. आमचो रोल बरे भाशेन करूंक जाय एक एकल्यान. तुका केन्ना हांसोंक चड येता? कॉमिक कॉमेडी पळयता तेन्ना. ओके, तुका राग केन्ना येता? कोणें रॉंग म्हजेवर उलयलें जाल्यार. ओके, तेन्ना सारको राग येता. ओके, क्रिटिसिजम आनी नेगेटिविटी तूं कशें फुडो करता? हांव रिटेलेट जायना सोंपेपणी. हांव चिंता कितें सारकें आनी कितें खरें काय. हेचेरूच कोता तुमी बरे एक्टर म्हणटा. You all answer it very well. Thank you so much. Thank you.